हांव रोहन अशोक खंवटे कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधानाशी हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकमताय उन्नत राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हूण म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभयतलो आनी संविधान आनी कायदो हाचे प्रमाण सगळ्या तरांच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेच संबंदी मायेपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. माझं नाव सुरेश लोटलीकर आणि मी परवरीच आता जवळजवळ 25 वर्षाहून जास्ती झालेली आहे. टिचर हांव आसतना आमी हांगा आयल्यार 50 वर्सां जालीं आमकां, तेन्ना कांयच नाशिल्लें. हांव कामाक वतालें टिचर म्हणून, गोव्यान सगळी कडेन भोंवलां, पेडणे बिडणे सगळी कडेन, पण हांगा कांय नाशिल्लें. मिस्टराकच पडटालें दळण हाडपाचें, भाजी हाडपाची, कितेंय बारीक सारीक आमचे पासून हाडपाचें मिस्टराक पडटालें. इतले त्रास जाताले. पण मागीर मागीर थोडी थोडी हें जाली सुदारणा, पण इतली जावंक ना. आमची पयलींची पर्वरी आनी आतांची पर्वरी म्हटल्यार खूब डिफरन्स आहा. जमीन आसमानाचा सरकारी पक्षात नव्हते, तरी पण त्यावेळच्या चीफ मिनिस्टर पर्रीकरांना धरून त्यांनी त्यावेळीच सुद्धा प्रचंड कामं केलेली आहेत आणि याचं कौतुक खुद्द पर्रीकरांनी केलेलं आहे. माझे आमदार माझ्याकडनं काम करून घेत नाही, पण रोहन खवटे पणार पळय आमी शेती करताले न्हू, आमकां खूब, पूण तेन्ना मॅन पावरूच घालून आमी शेतां करताली. सगळे सगळे लोक शेतान वयताले, सगळे लोक करताले. मागीर मागीर कितें जालें, मॅन पावर सकयल वचपाक तेन्ना कितें वाटो नासल्यो, वाटो बंद जाल्यो आनी सगळें करपाक त्रास जावंक लागले. मागीर लोकांनी ऑलमोस्ट अर्द्या वयर शेती सोडल्यो, कित्याक परवडना जालें लोकांक. भायरसून मनीस हाडून काम करून आनी ते पळय उत्पन्न केलें तितून तुका जाय. लोकांनी शेतां सोडलीं. सर पळय जेन्ना हांगासर पळोवन येयलो रोहन सर आमचो, तेन्ना तेणें एक क्वेशन घेतलें की तुमी कित्याक शेतां करिना काय म्हणून. पूण लोकांनी जे हें केलो, विचार केलो की आमकां हीं शेतां परवडना, कित्याक मनीसूय मेळना आनी ती आतां शेतां समज भातां आमचीं पिकलीं जाल्यार तीं लुवच्या टायमार मनीस मेळना आनी मनीस घेवन ती कामां करचीं पडटालीं आनी तें बरोबर घरान पावनासलें म्हणून लोकांक ते फायदो ना म्हणून लोकांनी सोडली. मागीर तेणें सरान कितें केलें, आपूण तुमकां हेल्प करता, तुम आपणा कडसून तुमकां जो हेल्प जालो आनी मनशांक हाडून ती हांगा शेतां तुमी हें करा म्हणून नांगरुपाक. नांगरून जालीं की मागीर तो बियाणें दितालो, सारें दितालो आनी तुमी उत्पन्न करा म्हणून. मागीर त्रास जाले रोडांचे, रोडाक लागून. मागीर तुमकां आनी कितें जाय, रोडाची समस्या आयली. पयलीं बेश्टी पांय वाड आसली न्हू, तेतूनसून खूब त्रास जाताले चालान वचपाक. बी बियाणे व्हरतले ओंपपाक शेत जाल्यार माथ्यान व्हरचें पडा, तितूनसून स्लीप जाताले, कोण बायलां पडटालीं पासून निसरान. पयलीं लेबरांसून शेतांसून लेबर घरा ताका व्हरता म्हणल्यार खूब त्रास जाताले. तेणें सांगलें ओके रोड करया, सगळ्या शेतकारांक जमा करा आनी तेंची एनओसी घेवया, कित्याक कोणाचें ऑब्जेक्शन नाका म्हणून. ती एनओसी प्रमाणे हो आतां रोड पळय थंय पालया म्हणटा थंयसून हेवटेन वाड्या, हेवटेनसून आराडेसून पोरवरी जॉयंट जालो हो रोड. म्हणजे आतां कितें लोकांक कसलोच प्रॉब्लम ना की रिक्षा रोडा वचून सामान खूब म्हणजे अशें ते मागीर आमी तें घर विकलें आनी पिडे कॉलनीन बंगलो बांदले, थंय बी मातशी उदकाचे मातशे प्रॉब्लमूच आशिल्ले. पण मेन डेव्हलपमेंट जी आहे ना पाण्याची, ती फार मोठी समस्या परवरीकरांची त्याने सोडवली, हे मानलं पाहिजे. टाकी आमकां मुद्दाम भरून भरपाची पडटाली, व्हडलें काम जातालें. पण जेन्ना हे आमचे खंवटे साहेब आयले ना तेन्नाच्यान मागीर इतली सुदारणा जाल्या की आमकां सांगपाक कमी पडटा. आमचे प्रोग्राम आसता, बारीक बारीक कोजागिरी प्रोग्राम आमकां करपाक दितात, ते बरें दिसता आमकां ताका लागून. रामकृष्ण महाले. खंयची तुमी? एक्चुली आमी पणजेच्या मळ्यांतले. हांवें हांगा फ्लॅट घेतला, हांगा रावता हांव. हाज्या पयलीं हांगा सगळें हें आशिल्लें, जंगल कशें आशिल्लें आमी आयिल्ले तेन्ना. आतां बेस्ट जाला आमकां. पयलीं म्हाताऱ्या लोकांक बसपाक बेस्ट जाला. पयलीं तुमी कितें करताले हे पार्क नासलेले तेन्ना? हांव ते बसताले हेच्या फुटपाथ. पयलीं आमी तितली हांगा येनाशिल्लीं, वॉकींग करून आपली घरा वतालीं. मागीर आमकां हांगा सिटींग एरेंजमेंट आसा, हें आसा, तर हळू हळू आमी येवपाक स्टार्ट केलें. मागीर आमी मातशी वॉक करता, सगळे सारको एक रावंड मारता, मागीर हांगा येवन मातशी बसता. हय, आतां आमकां सामकें हांगा येवपाक बरें दिसता. आनी हांगा प्रोग्राम जाता, बरे बरे प्रोग्राम जाता, तो करता हांगा कितें कितें. पयलीं कांय नाशिल्लें आमकां परवरीन हांगा, पण हें आतां फिल्ट्रेशन प्लांट जाल्यार वॉकिंग सुद्दां आमचें सगळ्यांचें बरें आतां. आवटडोर म्हणजे स्पोर्ट्स आसा, जीम, आवटडोर जीम केलां. So people in Porvorim are very happy and you know the walking track which Mister sir has build and that is also turf also, people are very comfortable to walk. The fresh air is there, the plant, filtration plant, the water, everything, the ground, सगळें लोकांक हांगा सगळी सुविधा जाल्या. ती सिनियर सिटीजनसाठी स्वर्ग म्हणजे हा, कारण आम्ही पूर्वी फिरायचे आणि तेव्हा, पण आता आम्ही इतकं शांतपणे इथं फिरू शकतो. इतलो बरें दिसता की हांगा आयल्या दिसा आमकां बरेंच दिसना. म्हणजे घरांतल्यान आमी तयार जाता 5ांक, एकदां केन्ना वता हांगा. आनी आमी ग्रूप केल्लो आसा आमचो सिनियर सिटीजनचो, हांगा येता आमी पिकनीक करता, खंय वता, हांगा आमचे मिटींग बिटींग जाता धाकटीशी. परत हांगा नाणे पार्क आसा, थंय आमकां डॉक्टराचे पूर्ण फ्री विजीट आसता. म्हणजे कशें टेस्ट करता, ब्लड टेस्ट हे सगळें करपाचें. आनी खंवटे इतके नमोजो केला तेणी, तो तरी आमकां नवीनच आशिल्लो. नमोजो म्हणजे खरें म्हणजे भायलोच तो आसता, पूण हांगा केला बरें दिसता. ताका लागून सर्वीस रोड बांदला आनी तो आमकां इतलो बरो, वॉकिंग थंय करताले आमी पयलीं, आनी हांगा जाल्यार हांगाच येवपाक लागली आमी. तो सर्वीस रोड आमकां बऱ्याक पडला. नमोजो केला, कार्निवल कितले व्हडले, आमकां पणजीक वचूंक जाय आशिल्लें पयलीं, तेन्ना आमची भुरगीं ल्हान, आमकां खूब त्रास जातालो. आतां भुरगीं व्हडलीं जालीं, पूण आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमी तितून कितें करता, स्टॉल घेता, स्टॉलाचेर कितें दवरता, म्हणजे आमकां एक हावस म्हणून करता आमी सिनियर सिटीजन. पयलीं हेज्या पयलीं कांयच अशें गांवांत कांयच नासलें आनी अशें एम एल एचो म्हणून आमकां कांयच हेल्पूच नासलो फुडें सरपाक जावं कितें हें करपाक. आमी पयलीं सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हूण पर्वरेन जावं साल्वादोर दुमुनान आमकां कांयच खबर नासली. हो ग्रूप जावच्या पयलीं आमकां कांयच कळनासलें आनी आमी खंय भायर उलोवपूय कोणा कडेन वचनासलीं आनी कितेंच खबर नासली. जसो सरान आमचो ग्रूप केलो, आमकां 10 वर्सां जालीं ग्रूप केला, तसो आमी सगळ्या कडेन मिक्स जालीं, म्हणजे कितें कितें शिकोवंक मेळटा आमकां तो ग्रूप करून. आनी आमचे पयशे आसा पळय ते आमी ते बचत करून करून मागीर ते आमकां गावताचे. आमकां एम एल एच्या ऑफिसांतसान शिबिरां केलीं आनी तेन्ना आमकां गोमलें बायलांक आमच्यान कितें करूं येता पळय तें. तेजे वरसून आमकां तेणी मानधन दिलो आनी कितें कितें आयडिया दिली आमकां, आमी आमचें सगळें करपाक लागले. सर भितून सरा खातीर आमकां हें सगळें हें बरें मेवळां आनी खंयचेच आमी हें करिना. सगळे लोक आमची फॅमिली सोयऱ्या बसून तुमचो रोहन सर तुमचो एम एल ए बरो आसा. म्हणजे ताका एक उमेद आहा की आपुणूय हितून वावरतलो आनी तुमी वावरा आनी करून दाखोवपाचें अशें म्हणून तितकोच आमकां. आनी कसलो समज हेल्प जावो जाल्यार तेजी आमकां 24 वरां दार उक्तें आहा, खंयच्याय टायमार ताका फोन कर, तो इग्नोर करिना. We are lucky. Yeah, God bless him. We have to see him more improvement doing for not only for Porvorim, not only for Goa, for India, our Bharat. आनी ह्या फुडें पासून ताका आनीकूय आमचो हे सपोर्ट आसा. डायरेक्ट सांगून सोडपाचें, हय हय, त्यान सांगपाचेंच ना.